कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सुम्याच्या भुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आबले सुमियाची साकन. तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर. प्रार्थुया. ए सोम्या, बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंतान देवाक, सर्वपदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकार मोरयेतान जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस मरण सोंसलें, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, मोरयेक भडवो खबर दिता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूळ आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. आमेन. दुसरो मिस्तेर, मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. तिसरो मिस्तेर, बेतलेहेमांत जेजू जल्मता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मुरे कृपें भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपें भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपें भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपें भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपें भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूळ आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. चवथो मिस्तेर मुरी बाळोक जेजूक तेंपलान भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूळ आदी गरज आसल्ल्यांक सरगार वन पावय. आमेन. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पदकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सर्गार पाय. नमा रणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी एवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंवारी मोरये, आमेन. भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सुम्या काकुळत आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची कर. संतेसिमा त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भगवंती मोरये, आमा बसत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये, आमा बसत विनंती कर. भगवंती अंक्वारीचे अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा बसत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा बसत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आमा बसत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा बसत विनंती कर. भरवशाचे माये, आमा बसत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा बसत विनंती कर. भोव निष्कळंती माये, आमा बसत विनंती कर. खत नातले माये, आमा बसत विनंती कर. आपुट माये, आमा बसत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा बसत विनंती कर. विचित्र माये, आमा बसत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा बसत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा बसत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आमा बसत विनंती कर. भोवशणी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. मनापात्र अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. पदवेदार अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. दयाळी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. विश्वासी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. नितीच्या आरस्या, आमा बसत विनंती कर. जानवयेच्या सियासना, आमा बसत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा बसत विनंती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा बसत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा बसत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा, आमा बसत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा बसत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा बसत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा बसत विनंती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा बसत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा बसत विनंती कर. पत्क्यांच्या आसऱ्या, आमा बसत विनंती कर. थळांतरकरांचे शकाये, आमा बसत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा बसत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आधारा, आमा बसत विनंती कर. भुडव्यांच्या राणये, आमा बसत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा बसत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. अंक्वारीचे राणये, आमा बसत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले राणये, आमा बसत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमा बसत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले, बोगोस आमकां येसुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले, दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, काकुळट आमची कर. तुझे तुझे ससायेकाल ससायेकाल ए देवाचे भगवंती माये, आमी येता. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंवकारी भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसाच्या खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचें इनाम आमकां जोड दवरलां. भगवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी फाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी सबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सरशी वेताले. हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वपार सांगली. एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांचे मदले धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तेचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां अशें म्हळें, तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात, धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरो विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताच्या लागीं आसतलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचोन त्या गांवांत एक भाटकाराक तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकराक सोरोवंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो संगतपणी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बोध आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस ददोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशीं फाटीं वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीं फाटीं भायर सरलो. पूत घरा थावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी तसो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगूंक लागलो, वेगीं वसा आनी आसतल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मरण पाविल्लो आतां जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. हेणें तसो व्हडलो पूत शहरांत आसतलो. तो फाटीं येवन घरा सरशीं पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानाक पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला, तो शाबीत फाटीं आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक फुडफुडीत पाडको मारला. ही आयकत आस तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ तसो बापूय भायर येवन ताका बळावंक म्हणालो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतले वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक फावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गमत मारूंक आजून दरी म्हणून एक बोकड्याची पील सयत तुवें म्हाका दिलें ना. पूण हो तुजो पूत सगळी तुजी आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पाविल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मुरीत देणे देवाचे मंदिर मनशा भूताचे सुंदर दोन सुल्याचे पलगण आत्म्याचे नवाल तुहे सृष्टीचे भंडार भरपूर कृपेचे अंतकरांत आसच्या पातक्यांक तूं नेकीत फांत्याचे माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव. माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव. मुगाळ पुत्रा सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दी आमकां. भगेवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.